Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12th. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th at our study centers in Margao, Vasco and Purur. Book your seat today. Limited seats available. सकाळी पाळये भामय हांगासर न्हंयेन बुडोवन एक 45 वर्साचो रुपेश पाळयेकर हेका मरण आयिल्ल्याक सविस्तर म्हायती आमकां अशी मेळटा की सकाळच्या 6 वरांचेर रुपेश हो नेहमी प्रमाणे खुबे काडपाक भामय पाळयांतल्या न्हंयेन देंवतालो आनी त्याच हेतूसून आतां सकाळी उठून सेम टायमाचेर सकाळी गेल्लो आनी अशें म्हणटा की ताका खंय ना फीट येता आनी जेन्ना आमी गजाली आयकली की ताका देंवला उदकान आनी त्या देंवल्या उदकान ताका अचानकपणे उदकान कंट्रोल जावंक ना आनी तो भितर शिरकोन उरलो आनी त्या हेतूसूनच ताका मरण आयलें. हीच गजाल जेन्ना तांच्या लागीं आशिल्ल्या एक मनशांनी पळयल्या उपरांत ताच्या घराडे वचून ताका भावाक सांगल्या उपरांत भाव ताबडतोब त्या न्हंयेन देवन ताका रुपेशाक ताका वयर काडलो आनी फुडें डिचोली पुलीस आहा तांकां आपोवणी केली. ते बॉडी जी आहा ती पोस्टमॉर्टमा लागून बांबोळी हांगासर व्हेल्ली आहा. ह्या बाबतींत सद्या परिसरान जी आहा ती घटने बद्दल सद्या हळहळ व्यक्त केली. स्टुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळे.